नमस्कार, हांव राहुल नायक आणि आयज आमची एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आयज ग्रामसभा आशिल्ली बोरी पंचायतीची आणि ह्या ग्रामसभेक आमी खुबशे मुद्दे घातलेले लोकांनी। तशेंच आमचे जो मुद्दे हांवें जे घातलेले जो गार्बेज प्लांटाचेर हांगा बायच्या कॉलान तुमुलदादीन जागो दिल्लो आसा थंय प्लांट करपाचें फायनल जाल्लें आसा। तेजो दुसरो आसा तो बॅड कंडिशन रोड्स इन विलेज जे इंटरनल रोड आसा ते काबार जाल्या तेका लागून पॉयंट घातलेलो। ते पॉयंटाचेर आमी सांगलां की जाता तितले बेगीन हे रोड आसा ते सारके करचे। तेजे नंतर तिसरो आसा तो वॉटर स्कॅर्सिटी इन बोरी विलेज, जे उदकाचो इश्यू जो आसा हो उदकाचो इश्यू अजून पर्यंत सॉल्व जाल्लो ना बोरी गांवांत। आनी तितूंत भितर सुभाष फळदेसायान फाटल्या दिसा एक स्टेटमेंट केल्लो की 60% उदकाचोच पयसो गव्हर्मेंटाक रेव्हेन्यू येता, 40% लोक उदक चोरता, हे असो स्टेटमेंट त्या टायमार जाल्लो। तर हांव हेजेर पंचायतीक एक रेजोल्युशन घेवपाक लायलां की आमचे गांवांत जितले पायपलायनी फुटल्या बारीक बारीक जावं कितें फुटल्या तितले हे PWD दाखोवन दिवचे आनी जाता तितले बेगीन हे सॉल्व करून घेवचे। तेजे नंतर हिल कटिंग जो बोरी मिरगां जो नवदुर्गा देवळा कडल्या फाटल्यान जो हांगा रोड वयता पुला कडेन भायर सरता हे रोड वायंडींग जाता, तशेंच गांवांत जितले रोड वायंडींग जावपाक जायना तेका लागून एक पॉयंट घातलेलो जे हिल कटिंग फाटल्या दिसांनी जाल्लें आनी तेजेर हांवें सविस्तर व्हिडियोय काडून GP न्यूजाचेर घातलेलो आसा। आतां ते हितून कितें ते सरपंच म्हणपाक लागलो की बाबा रोड वायंडींग जावपाकूच जाय। तर हांव म्हणटा की जेन्ना बोरयांत हो जो मेन जो एक्झिस्टींग जो रोड आसा तो वायडनींग जावपाक चालू जाल्लो आसा, तशेंच दुसरो फाटल्यांतल्यान आनी एक रोड घालपाक प्रपोजल तेणी घातलेलो आसा। म्हणजे बोरी गांव हो फक्त रस्त्याकूच काबार करपाक सोदता हो आमचो एक सामको प्रश्न आसा। कित्याक गांवांत घरां आसा, लोक रावता आनी अशें जर रस्ते जाले जाल्यार गांव काबार जातलो आनी दोंगर तरी सामको सोंपतलो। जे दोंगरार रानटी जनावरां आसा तेणी खंय वचप? तुम्ही तर अशेंच तर दोंगर काबार करीत रावले, रस्ते पावून रस्ते एकदां पावले प्लॉट जावपाक लागता, प्लॉट लागले पण काबार सगळे। तर तेका लागून हांव म्हणटा की बाबा तो रोड वायंडींग जावपाक जायना। तशेंच बाकीचे रोड वायंडिंगाक कोणे पॉयंट घातल्या ते हांव एक डिमांड करता, जो इंटरनल रोड आसा ते वायंडींग जावपाक जायना। ते इंटरनल रोड वायंडींग करून करपाक कितें सोदता? गांवच्या लोकांक त्रास जायना, जे रोड आसा एक्झिस्टींग आसा ते रोडांतल्यान इंटरनल रोडांतल्यान तांकां बरें मुवमेंट करपाक मेळटा, तरी आसतना रोड वायंडींग जावपाक जायना हो आमचें एक ऑब्जेक्शन आसा। तर हो एक पॉयंट मांडलो पण ते आयकल ना आमकां। तेणी रेजोल्युशन घेता म्हणून सांगलां, तर तेजी आमी सविस्तर आतां आमी गांवच्या लोकां कडेन येतले आनी तेंचे कडेन उलयतले आनी विचारून घेतले की बाबा हें कशें कितें। तशेंच आनी एक पॉयंट जो पांचवो म्हणल्यार जे वांयगण शेत आसा बोरी पंचायतीचे ऑपोजीट जो वांयगण शेत आसा ते शेताक लागून आमी एक रेजोल्युशन घेतलेलें आसा, ते शेत आमी रोवपाक घेता। तर तशीच एक देऊळवाडा शेतकरी संघ म्हणून एक आमी हें करता, कम्युनिटी एक फार्मिंग करपाक आमचो एक ग्रूप फॉर्म करता आनी तो ग्रूप फॉर्म करून आमी तेजेर एक रेजोल्युशन घेतलेलें आसा की बाबा आमकां बांद बांदून दिवचे, जावं जे डिपार्टमेंटांनी जी कामां जावपाक जाय ती कामां आमकां करून दिवची, हे एक आमी रेजोल्युशन घेतलेलें आसा। तर आयज अशी ही ग्रामसभा काबार जाल्ली आसा, पूण आमी एकूच म्हणटा की बाबा गांवकारांक जाय ते तुमी फुडें व्हरा, जे गांवच्या लोकांक नाका ते तेका खरें फाटीं सरा। कित्याक गांव नाशाडी जावपाक जायना। जो बाकी बाब बोरकर जो प्रसिद्ध आमचो एक कवी जावन गेलो बोरी गांवचो, हेणे एक जी कवितेंतल्यान जे गोंय आमकां दाखोवन दिल्लें ते आयज गोंय खंय तरी काबार करपाची परिस्थिती सिच्युएशन आतां घडटा हें आमकां दिसून येता आनी ही पंचायत हे गोश्टी कडेन सामकी लागलेली आसा गांव काबार करपाची। तर हांव गांवच्या लोकांकय सांगता की बाबा ग्रामसभेक येवचें आनी समजून घेवचें ग्रामसभा कितें जाता आनी कितें ती गांवचे लागून बरी काय वायट। थोडो एकटो मनीस जेन्ना ऑब्जेक्शन घातलें की बाबा आमकां जाय काय नाका, एकट्याक अशें दिसलें की तो नाका अशें म्हणून तेणें हात वयर काडलो, जेन्ना नाका म्हणलें तेन्ना ते हय म्हणून तेणें रेजोल्युशन घेतलें आनी मागीर आतां फुडें आयकना। तर तेका लागून हांव म्हणटा की आमचे जे ह्या वाठारांतले लोकां जावं बोरयेचे लोकां हांव हे रोडाक लागून मेळपाक येतलो सगळ्यां कडेन आनी तेजेर तुमचे कडेन सायनी मागतलो तेन्ना तुमी सायनी दिवच्यो। कित्याक हें आमकां बोरयेची इंटरनल रोड तर वायंडींग जाल्यार बोरी गांव काबार जातलो आनी आमकां तरी पळोवपाक बरें दिसपाना। आतां तुमकां बरें दिसतालें काय ना तें तुमी सायनींतल्यान आमकां फुडें सांगतले। देव बरें करूं। तर डेव्हिड बाबू आमचो उलयतलो। आमी अपोज करतले कित्याक ना तेमी हँड्स ते आमी अपोज आहात। आमकां इंटरनल रोड्स नाका वायडनींग, अल्टिरियर मोटींग ते इंटरनल रोड्स कित्याक सोदतात ते प्लॉट करूंक आनी FIR यूज करूंक ते इंटरनल रोड वायंडिंगाचेर तुका FIR यूज करूंक जाता एंड वील अपोज इट। आमकां नाका ते इंटरनल रोड्स वायडनींग। तसोच सांकवा वयल्यान जो रोड वायंडिंगाक लागून एकटे ग्रामस्थान पॉयंट घातलेलो आसा तेजेर सचिन बरे तरेन सांगतलो कित्याक रोड वायंडींग जालें जाल्यार कशें कितें जातलें।
एक्चुअल जो सांकवावयल्यान रोड गेल्लो आसा तो ऑलरेडी वायडनींग जाल्लो आसा आनी तो गाडयो बरे भशेन सुट्टा, ब्लॉक तरी जायना. आनी मेन ते रस्त्या सायडीन लोकांनी चडशीं घरां आसा. हो तरी आनी रोड वायडनींग केलो जाल्यार लोकांनी जी घरां आसा आमची ती सगळी वयतली. सो लोकांक सांगता आमी आतां तुमच्या दारान येतले, आमकां सायन दिवचान सपोर्ट करचो. देव बरें करूं. थँक्यू.